सुहास भाऊ, आता गोवा एसएमबीच्या इलेक्शनाक एक 5-6 म्हयने उरले. फेब्रुवारीन इलेक्शन जावंक शकता अशें आमकां आयकूंक येता. सो आनी अशें आयकूंक येता की तुमी एक उमेदवार म्हणून तुमी इच्छूक आहा. सो कितें सांगूंक शकता? हय, हांव कितें आसा, परवरच्यान हांव कॉन्टेस्ट करपाची म्हाजी इच्छा आसा आनी आमी ऑलरेडी डिक्लेरूय केल्लें आसा की मोस्टली आय वील कॉन्टेस्ट इंडिपेंडंटली. बट आनी कितें आसा, एलायन्साची जर तिकेट मेळटा जाल्यारूय हांव एलायन्साची तिकेट घेतलो, बट 90% आय वील गो इंडिपेंडंटली. आतां तुमी एक NGO स्टार्ट केलो, पर्वरी सनशायन म्हणून. सो आमच्या हाजे विशीं आमकां मातशें सांगात. हय, आमी गेले आतां एक वरास 1-4 म्हयने जातले की आमी पर्वरीम सनशायन स्टार्ट केलो. पण तेच्या पयलीं आमचे एक 10 वर्सां जाले सोशल वर्क चालूच आसलें एन्टायर पर्वरी. तशेंच पर्वरीनूय केला, पर्वरी भायरूय आमी केला. सो आमचे खूब कितें कितें प्रोग्राम जाताले. पयलीं हांव सोशल वर्कर म्हणून करतालो, मागीर आमच्या पर्वरीम सनशायन बॅनराच्या अंडर करपाक लागलो. आमी जायते प्रोग्राम केला, हेल्थ कॅम्प केला, परत सिनियर सिटीजनाचो केला, आमचे परत खूब कितें कितें आमचें चालूच आसता करप. जाणट्यांक हेल्प करप, आनी कितें जालें जाल्यार धांवून वचप, कोणाक हॉस्पिटलान हें आसा सपोर्ट करपाक तेका व्हरप, अशें आमचें हें चालूच आसता. आनी आमी अशें खूब कार्य केल्लें आसा की आमी तिनूय पंचायतींनी कितें म्हाका फोन येयलो काय हांव धांवता. कित्याक सांग, सदांच हांव एक तर फोन घेवंक मेळना, हांव गाडी थांबयता आनी पयलीं फोन घेता, बाबा कित्याक मारलेलो फोन काय म्हणून. आनी आमचें कितें आसा, सदांच लोकांक मेळप आसा. लोक कितें म्हणटा आतां, लोक म्हणटा तूं फुडें सर, तूं फाटीं सरूं नाका. हांवें सांगलें डेफिनेटली तुमचे उतार हांव आयकतलो. मेन म्हणटात ते म्हाजे पर्वरकार, तिनूय पंचायतींतले म्हाजे पर्वरकार लोक आसा पळय, तेंच्यांनी सांगलां तूं कसोच फाटीं सरूं नाका, आमी तुका सपोर्ट करता. आमी ओपनली तरी केलो ना न्हू जाल्यार आमचो इंटरनल तुका भितरल्यान सगळ्यांक सायलंटली सपोर्ट आसा. हांवें सांगलें ओके, तुमी सांगता पळय तशें, तुमी सांगतात जाल्यार हांव रेडीच आसा. ओके, आतां गेले 3 टर्म जो आमदार आसा तो आतां मंत्री आसा. सो तुमकां कितें दिसता की पर्वरी खंय कमी पडली? पळय कितें आसा, पर्वरीन आमदारान डेवलपमेंट केला. हांव बेश्टोच तर ना म्हटलें, करूंकूच ना. कितें जाल्यार फाल्यां तुमीच म्हाका बॅक क्वेश्चन करता, अरे करूंक ना म्हणजे तूं रॉंग उलयता मरे, कितेंच करूंक ना. ना, तेणी गार्डन, परत आतां फ्लायओवराचें हेणी काम केला तें केला. बट कितें आसा, पर्वरीन आमकां मेन म्हणटात ते जॉबांचो विशय आहा. आमचे लोक पळय आहा पळय ते प्रॉब्लेम आसा. कित्याक सांग, आमचे न्यू जनरेशन आहा पळय तेंकां जॉब ना, ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी सदांच कितें आसा, पर्वरीन उदकाचो हो प्रॉब्लेम आसाच. कोणूय कितलेंय सांगून आपूण तो सॉल्व केलो म्हणून. हांव तर आयकता 98च्यान हो प्रॉब्लेम आसा, आजून खंयचोच आमदारान सॉल्व केल्लो ना. आजून पासून प्रॉब्लेम आसा उदकाचो. परत तशीच लायटीचो आसा, बट आमदारान हे डेवलपमेंट केलां, हांव ना म्हणून शकना, पण हे तो कमी पडलेलो आसा आतां. तर तुमी पंचायती फोन येयल्या उपरांत वयता म्हणटा, हेल्प करता म्हणटा, पंचायती कडेन तुमचे संबंद बरे आसा? पळय कशें आसा, हांव तुका डायरेक्टली सांगता, 2 पंचायतीचो आहा पळय तेच्या अंडर आसा. आमी पंचायतीक बी संपर्क काय कर, आमकां इम्पॉर्टंट कितें आसा, लोक इम्पॉर्टंट आसा. आतां पंचायतीन कितें आसा, पंचायतीन पंच आहा ते ऑलमोस्ट तेचेच आसा. सो आमकां काय ना, आमकां कितें आहा, लोक आहा ते पर्वरकार हांव आसा न्हू. आतां तुमी म्हणलें की तुमकां एलायन्स तिकेट मेळटा, तुमी घेता. तुमकां खंयच्या पक्षाक वचपाची चड आवड आसा? ना पळय, आतां कशें आसा, आतां कशें युनायटेड जाता तें पळोवंक जाय न्हू. सद्या आतां आमी आयकता पेपरा वयली खबर, पूण आजून काय तेंचें डिस्कशन कितें जावंक ना न्हू. जेन्ना वेळ येता तेन्ना मागीर सांगता न्हू. ओके, तुमचें विजन कितें पर्वरी खातीर? पळय, पर्वरीचें म्हणजे मेन म्हणजे आहा तो रोजगार. सगळ्यांनी म्हाका सांगलां, कित्याक सांग, आमकां जॉबाचो प्रॉब्लेम आहा, जॉब ना. सो हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा की हांव मेन म्हणटा तो उदकाचो आनी जॉबाचो आनी लायटीचो हो सदांच प्रॉब्लेम आसता. कित्याक रोड तर आतां जाले आहा, बेश्टेच रोड कितें उलोवन फायदो ना. कित्याक इंटरनल रोड मातशें तशें आसता न्हू, कित्याक सगळेंच जातलें अशें वांगडा ना. बट इट्स ओके. येस, थँक्यू.